वेदी सेवा करच्या भुरग्यांक तुमी पळयलां. आतां हे विशेष नमुन्याचे मणियारपण ह्या वावर खंय थावन येता हाचें मूळ दुसऱ्यांच आसा. आमी ताका म्हणटा आकोलीत या आकोलायट्स म्हूण इंग्लिशांत. देखून मुळावें जावन आमी इगर्जमातेंत दोन नमुन्यांचे मिनिस्टेरियल वर्क आमी म्हणटा हे आमचें मणियारपणाचो वावर पळय येता. अर्द थावन मेळिल्लो ऑर्डेन्ड मिनिस्ट्री आनी अर्द नासतना नॉन ऑर्डेन्ड मिनिस्ट्री. ऑर्डेन्ड मिनिस्ट्रीन कोण आसात? उंचल्या हंतार भिस्प, ताच्या सकला याजक, दियाकोन हांकां सगळ्यांक अर्द मेळटा. नॉन ऑर्डेन्ड तीन नमुन्यांचे आसा. आकोलीत वेदी सेवा, लेक्टर म्हळ्यार वाचपी आनी तिसरें 2021व्या वर्सा पापा फ्रांसिसान आमकां दिल्लें मणियारपण आनी एक कातेकिस्त शिकोंडार. आतां आलता भुरगीं हांवें म्हळें तांचो वावर येवचो या आकोलितांत हांव. देखून भायल्या गांवांक तुमी गेल्ले आनी पळयलां जावं पुरो दादले धवे वस्तू न्हेसून आल्ब न्हेसून वेदी सेवा करचे ते भौशा आकोलीत. त्या भायर याजकपणाक जे कोण तयार करतात पळया तांणी हे हंत तांणी पाळूंक आसात. पयलें जावन तांकां एक लेक्टर या वाचपी जावन हें मणियारपण मेळटा. ताचे उपरांत आकोलीत जावन वेदी सेवा करचें मणियारपण, उपरांत तांकां दियाकोनाची वर्द आनी याजकपणाची वर्द. देखून आमच्या मदें आकोलीत आमकां सडावत पळोवंक मेळनात, कित्याक जाय पुरतीं आलता भुरगीं आसात. पूण भायल्या गांवांनी नातल्ल्या कडेन हे मणियारी वेदीची सेवा करून मणियारपण दाखयतात. तांचो वावर 5 नमुन्यांचो मोठ्यान एक उतरान हांव सांगता. एक, मिसाच्या वेळार याजकाक कुमो करूंक मिसाच्या वेळार. दुसरो, तांचो वावर कुमगार वांटूंक, विशेष मणियारी जावन ते कुमगार वांटतात. तिसरें, परत्यान कुमगार वांटूंक कोणाक? पिडेस्तांक. कोणाक मिसाक येवंक जावना तांच्या घरांनी वचून पिडेस्तांक कुमगार वांटूंक. चवथो वावर आल्तारीची नितळाय, ह्या वेदीची नितळाय म्हळ्यार याजकान वापरली काल्स, ताट हें सकट नितळ करचो वावर ह्या आकोलिताचो. आनी एकय वावर आसा, 5वो वावर आराधना वेळार जर तर याजक ना एक मॉन्स्ट्रेन्स आल्तारी वयर दवरूंक, ह्या मणियारान वचून ताबेरनाकल उक्तें करून मॉन्स्ट्रेन्स आल्तारीर दवर येता. पूण बेसांव दिनासतना, बेसांव फकत मणियाऱ्यांनी मात्र दिवचें. देखून मणियारपण म्हळ्यार मुळावो जावन ताचो अर्थ वावर. देखून ह्या वावरा वरवीं जावं पुरो आमची आलता भुरगीं ह्या हेर गांवांनी हे आकोलीत देवाची सेवा लागशिल्ल्यान म्हळ्यार आल्तारी वयर ते मिस्तेर उगडापे जाता आसतना लागशिल्ल्यान ही सेवा करता. तांकां हे आमचे सलाम फावो.